like, subscribe, and get notified. Datta Prasad Naik on Thursday stated that candidates are being forced to withdraw their names in the upcoming CCP election. He added that Revenue Minister and Panjim MLA Athanasio Monserrat's PA is going to each candidate's house and pressuring them to withdraw their names. Naik further demanded Chief Minister to take action against the minister. आज तुका विड्रॉवलाचो दीस आमच्या CCP इलेक्शनाक आणि फाटले 12 तास अत्यंत प्रेशर आमच्या कॅन्डिडेटांचेर घालप चल्ला. जो मनीस 30 आउट ऑफ 30 ब्लायंडली थंय रावून जे सांगतालो, जाका ग्राउंड आपलो खंय आतां गेला व्हांवून, ताजी आयडिया आयल्या आनी ताका कळून चुकलां की 30 आउट ऑफ 30 ड्रीम आतां ते आनी जावपाचें ना. आतां आमच्या कॅन्डिडेटाचेर मोठो प्रेशर, तांकां धमक्यो, तांकां आनीक कसले प्रॉमिसीस हे धाडपाचें आतां हे करपाचे प्रयत्न चल्ला. हांवें ऑलरेडी मिडिया कडेन एक स्क्रीनशॉट धाडला. अशें म्हजे कडेन आतां 10 स्क्रीनशॉट्स आसा वेगवेगळ्या कॅन्डिडेटांचे. ऑलरेडी हांवें फॉरवर्ड केला. बाबूश मोन्सेराताचो PA आग्नेल डिकुना हो स्वता आमच्या कॅन्डिडेटांच्या घरा कडेन वचपाक लागला. प्रज्योत वांयगणकार जो ताचो कॅन्डिडेट आसा हो स्वता आमच्या कॅन्डिडेटांक फोन करपाक लागला. आमच्या सगळ्यांचे स्क्रीनशॉट्स आसा. असो कसलो मोग आमच्या कॅन्डिडेटाचो की तुमी फोन करता आमच्या कॅन्डिडेटाक? इतकी वर्सां केन्ना फोन करूना. आनी आतां स्वता बाबूश मोन्सेरात विजडम हॉस्पिटलान हांगा आमच्या कॅन्डिडेटाची आवय एडमीट आसा आनी त्या भुरग्याचेर एक तरणाटो भुरगो वॉर्ड नंबर 11च्यान कंटेस्ट करता, गौरव नायक. ताजेर फाटले 12 तास मोठो प्रेशर घालपाचो प्रयत्न जाल्लो आसा. काल रातचे लेट नायट पर्यंत ताज्या घरा वताले, ताज्या घरा कडेन भायरूच बसून राविल्ले. आनी आतां सकाळचो हो पळय इतको नालायक मनीस हो हॉस्पिटलान सुद्दां जो पेशंट एडमीट आसा, ताजी आवय हांगा एडमीट आसा हांगा. आतां तो हॉस्पिटलान सुद्दां पावलो आनी ही पूर्ण व्हिडिओ फुटेज विजडमाच्या आपल्या कॅमेराचेर हांगा कॅप्चर जाल्ली आसा. म्हणजे हे कितें चल्लां? गव्हर्मेंट मशिनरीचो इतको वापर करप हें कितें चल्लां? रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचो पूर्ण वापर आपल्याक जाय तसो करप चल्ला. हांव मागता माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन डॉक्टर प्रमोद सावंत की इमिजिएटली हाजी मिनिस्ट्री स्ट्रीप करची, जाल्यारूच हें इलेक्शन फ्री अँड फेअर जातलें. नाल्यार येणाऱ्या 15 दिसांक जे आसा हो आपली सगळी मिनिस्ट्रियल पावर्स यूज करून हें इलेक्शन रीग करपाचो प्रयत्न करतलो. सो आय हंबली अपील to the Bharatiya Janata Party leadership and the Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant, immediately strip this man of his portfolio, remove him as a minister. If democracy, आमी डेमोक्रेटिक कंट्रीन जर आमी आसा जाल्यार ताका काडपाची अत्यंत गरज आसा. नाल्यार हे फ्री अँड फेअर इलेक्शन जावपाक तो कसोच दिवचो ना.